नमस्कार, तनोज अडवल पलकर। आज स्टेटवूड डे 30 मे 2023। आमका स्टेटवूड मेळून ऑलमोस्ट 30 वर्सां जाली। 30 मे 1987 आमका स्टेटवूड डे मेळो, स्टेटवूड मेळो आमका, म्हणून आज आमी स्टेटवूड डे मनयता। पण ह्या कालांतरान आमी किदें होगडयलें आनी किदें मेळयलें हाजो हिशोब सरकारान दिवपाची गरज आसा आनी सरकाराकडे लोकांनी मागपाची गरज आसा। आज वता थंयसर मँग्रोव्स कट जाता, वता थंयसर हिल कटींग जाता। म्हादय आज वळयल्या कारणान सरकाराची बुद्धी जाग्यार येवपाची गरज आशिल्ली, कारण लोक उदका खातीर वळवळटा। मांद्र्या सारके एरियेन, हरमल सारके एरियेन आज लोक पाण्यांक त्रस्त जाल्ले आसा। तशेंच फाटल्या दिसांनी खांडेपारा लोकांनी लिटरली विचारलें इलेक्टेड मेंबरांक, तांकां हांव खरेंच धन्यवाद म्हणटा की तांच्यांनी विचारलें की तुमी म्हादय वळोवपाक कित्याक दिली काय म्हणून। आज आमकां पाण्याचे जे पाण्या खातीर जे हाल अपेश्टा भोगची पडटा हाका खरे अर्थान जबाबदार सरकार। तुमी मुद्दम पळयात ह्या 30 वर्सांच्या कालांतरान आज गोंयच्या जनतेचेर लोन कितले आसा ते। more than 40,000 crore आज जनतेचेर लोन आसा। तशेंच पळोवंक गेल्यार वता थंयसर सगळें पाड घातिल्लें आसा। मुद्दम काही एक्टिविस्ट सुद्दां म्हणटा की हें सरकारान गोंयचें निसणटान करून सोडिल्लें आसा। वता थंयसर लोकांक थंयसर हाल अपेश्टा करची पडटा। मुद्दम पळयात तुमी पेडण्या सारक्या भागांत ते टॅक्सीवाले थंयसर उबे आसात, फक्त मागता कितें एक कावंटर दिया म्हणून। तांकां कावंटरां खातीर कावंटर मेळच्या खातीर ते बाबडे थंय झगडटात, तांकां वळवळचें पडटा। तांकां कांयच अजून पर्यंत दिवना, प्रोवायडेड तांच्यो जमनी घेतल्यो पण तांकां अजून पर्यंत थंयसर कावंटर दिवना। वता थंयसर जनता आज त्रस्त आसा। कसलोय विशय काडा पण हो सरकार जो आसा तो आज पर्यंत जनतेचें भलें करपाचें चिंतना। एवरीथींग अगेन्स्ट द गोवन, कितें चिंतपाचें। आज तुमी लास्ट टायम तुमी भुमीपुत्र म्हणून बील हाडलें आनी सगळ्या नॉन गोवन्सांक तें लिगलायज करपाचो प्रयत्न केलो। तुमी वास्को सारके एरियेन थंय वचात जाल्यार थंयसर तें जुवारी नगरान सगळे नॉन गोवन्स भरिल्ले आसा आनी इलेक्टेड मेंबर सुद्दां भायलो जाल्लो आसा। हें आमकां आज पळोवचें पडलें। तुमी वास्को शहरान जर वचात आज थंय लोक तळमळटा फक्त कित्याक कोलच्या इशू खातीर। कोल इशू असो जाल्लो आसा की लिटरली लोक थंय तळमळटा। धाकटीं भुरगीं आज ब्रिथींग प्रॉब्लम जाल्लो आसा, थोड्यांक कॅन्सर जावन सुद्दां लोक मेल्ले आसा। वता थंयसर आज तुमी पाड घातिल्ले आसा। मायनींग सॅक्टरान तुमी सगळीं मायन काबार करून उडयली आनी आतां तुमी मायनींग स्टार्ट करता म्हणिल्ले तरी पूण त्या पद्दतीन स्टार्ट जावंक ना। कितलेच तरी लेबर आज बेकार आसा आनी ह्या बेकारीक धन्यवाद दिता हांव ह्या गोंयच्या सरकारा खातीर। आज जें कितें आमी पळयता की बाबा हो जो आज स्टेटवूड डे आसा, ह्या स्टेटवूड डे दिसा आमकां खरें म्हटल्यार अभिमान दिसूंक जाय आशिल्लो की आमचो स्टेटवूड आसल्या कारणान सगळें आज जालां तें बरें जाल्लें आसा। पण एकूय कितें बरें जाल्लें नाका। वता थंयसर विशय, वता थंयसर इशूज। सिवेज सुद्दां आज जी तांच्यांनी रिपेर करपाक जाय आशिल्ली ती सिवेज सुद्दां आतां थोड्या लोकांनी शेतांनी डंप करपाक लागले। सिवेज सिवेज ट्रिटमेंट सुद्दां प्लांट सारको ना आमचे कडेन आनी फंक्शनींग जाता, पण आमची कॅपेसिटी आज वाडल्या कारण बिकॉज ऑफ ट्युरिजम। आज ट्युरिजम म्हटल्या नंतर ट्युरिजम म्हणून कितें तुमी ट्युरिजम सॅक्टरान केल्लें आसा। ट्युरिजम सॅक्टरान अशें कांयच लोकांक फॅसिलिटी दिल्ल्यो ना, फक्त लोक येता ते बिचीस पळोवपाक आनी पब, दॅट्स इट। ताज्या भायर गोंयांत कांयच ना। तुमी ट्युरिजम म्हणून जीं देवळां आसा, पुराणकालीन देवळां आसा, तीं लोकांच्या मऱ्यान त्या पद्दतीन हाडिनात आनी लोकांक त्या पद्दतीन दाखया की आमचे कडेन ट्युरिजम आसा तो सगळ्या प्रकारचो आसा। सिवेजाचो हांवें विशय काडलो कित्याक सिवेज आज पणजेन सिवेज अजून सारकें जायना आनी कितले तरी कोट्यावधी रुपया मोडले पण तो शांतीनेर नालो अजून सारको जायना आनी अजुनूय लोकांक त्रास जाता। आनी त्याच नाल्यातून सिवेज सगळी दर्यान सोडली गेली वता आनी त्या खातीर जी नुस्तीं थंयसर आसा ती नुस्तीं सुद्दां आज कितें कितें हळशीक खाता। आनी जर कोणी जें नुस्तें जर घरा व्हरून जर शिजयलें जाल्यार हें जे आमचे लोक आसा गोंयचे ते खावन जाम पडटले आनी ते ऑलरेडी सुरू जाल्ले आसा। आतां विशय परत तुवें फिशाचो म्हटला म्हणून फिशाचेरूच येता। फॉर्मुलीन युक्त आज नुस्तें सगळे कडेन विकलें गेलें वता। तुमी ट्रॉलरवाल्यांक सबसिडी दिल्या पण ती सबसिडी कित्याक खातीर गोंयच्या लोकांक नुस्तें प्रोवायड करचे खातीर।
पण ते मेजॉरिटी नुस्तें आज भायल्या देशांत वता, पण गोंयकारांक नुस्तें खावंक मेळना. गोंयकार फक्त आसा तो ताल्ल्याचेर आनी लेप्यांचेर. विस्फोण आनी बरें क्वॉलिटीचें जें नुस्तें आसा तें सगळें भायर वता. आज विशय तसोच खाण्याचेर आयला, म्हणून हांव तुमकां म्हणटा की पाव सारके जे आसा, पाव सुद्दां तुमचो क्वॉलिटी इन्स्पेक्टर येवन ते चॅक करिना. फूड एंड ड्रग्स ऑथॉरिटी सपोज टू गो एंड चॅक की बाबा ते पाव जे लोकांच्या घरां पावता ते खरेंच बरें पावता, सिस्टमॅटीक आसा काय ना. लोकांची हेल्थ हे खाणा जेवणाचें जें कितें कडधान्य जें कितें खाता तें बाबा सारकें आसा काय ना. कडधान्याचेर आयल्या नंतर परत विशय जो येता तो कडधान्याच्या हेतून स्कॅम चालू आसा. सगळें जें बाबा तुमी धान्य हाडटा तें लोक कोण तरी चोरून भायल्या गांवांनी व्हरून विकता. गोंयांत अधोगती चालू आसा. स्पोर्ट्साच्या माध्यमांच्यान पळोवंक गेल्यार इतले स्टेडियम आसा, पण ते स्टेडियम भुरग्यांक आज पर्यंत तुमी वापरपाक ओपन केल्ले गेले ना. विचार करपाची गरज आसा. तशेंच भुरग्यांक आज जॉबाची गरज आसा. जॉब तुमी क्रिएट करपाक जाय आनी जॉब हे भुरग्यांचो अधिकार तांकां प्रोवायड करा, तांचो रायट टो. विचार करा की तुमी आय आय टी सारके कितलेच कडेन जागे एक्वायर करून दवरिल्ले आसा, पूण आय आय टी प्रोजेक्ट आय टी प्रोजेक्ट खंयसरूच येवंक ना. आय टी प्रोजेक्ट येवपाची गरज आसा. गोंयांक हाची नितांत गरज आसा, कारण दे आर नॉट क्रिएटिंग पोल्युशन. आज कितलेच तरी भुरगे गोंयचे भायर वतात, जॉबाक भायर वता. लिटरली दुसरी पळय आतां विशय घेता मुद्दम तो रस्तो. रस्त्याचे तुमी सगळे विलेवाट करून उडयली, वाट लावन सोडली. फाल्यां जर रस्त्यार कोण पडलो सुद्दां आनी ऍम्ब्युलंस सुद्दां वचूंक जाय जाल्यार भितर तो पेशंट आसा तो ऑलरेडी जाम जाता हालून हालून. हाजेर विचार करपाची गरज आसा. तुमी मंत्रालय बरें बांदलें, बरी गजाल, आनी तें बीन आजच्या दिसा उद्घाटन जालें. तुमकां बसपाक बरी जागा केली, पूण वॉट अबावट द पीपल ऑफ गोवा. गोंयच्या लोकांक कितें तुमी दिलें? तुमी तांकां राहणीमान बरें दिलें. आज तांची मूलभूत आदार सुविधा जी तुमी दिवपाची गरज आशिल्ली, दॅट यू हॅव नॉट गिवन टू द पीपल ऑफ गोवा. तांकां खऱ्या अर्थान आज अधिकारान म्हणपाक जाय आशिल्लें की आमचें स्टेटहूड मेळ्या नंतर आज आमी खुशी आसा, खूब खूश आसा, हॅप्पी आसा, आनी गोंया सारक्या राज्यान आमकां परत परत देवा जन्मांक घाल अशें म्हणपाक जाय आशिल्लें. आज भुरगे अत्यंत म्हणजे वायट गजाल अशी आसा की भुरगे आमचे तळमळटा, भायल्या देशांत वचून थंयसर रावपाक सोदता ते, की नाका आमकां गोंयांत रावपाक, आमी युके वचून रावता म्हणून. हें खरें म्हणल्यार बंद जावपाची गरज आशिल्ली. तुमी जॉबाच्या संदर्भात पळोवंक गेल्यार सगळे नॉन गोवन्सांक हाडून तुमी जॉबार घातले. मुद्दम जर तुमी यादी पळयात जाल्यार आख्ख्या गव्हर्मेंट हातून तुगेल्या डिपार्टमेंटांनी मोस्ट ऑफ द पीपल आर नॉन गोवन. दे आर फ्रॉम महाराष्ट्रा, कर्नाटका आनी केरला. वॉट अबावट द गोवन्स? गोंयकारांक तुमी जॉब खंयचे दितले? तुमी कितें थारयला? आजच्या ह्या स्टेटहूड डे दिसा ही म्हाका कळकळ जी आसा ती म्हज्या परत परत मनान येता की गोंयकार म्हणून आमची खरें म्हटल्यार तुमी सुरक्षा आनी आमची अपेक्षेचेर आनी आमचें सगळें जें कितें आमची इच्छा आकांक्षा आसा त्यो सगळ्यो आमच्यो खऱ्या अर्थान तुमी पुऱ्यो करपाक जाय आशिल्ल्यो, पण तुमी तोंडांच्यान जो घास तोंडान जो भुरग्यांचे येवपाचो आशिल्लो तो तुमी घास काडलो. तसोच विशय आज सुरक्षेचो, म्हणून म्हाका एक सुरक्षेची गजाल उगडास येता. आज मोठ्या प्रमाणान वता थंयसर बायलांचे चेन स्नेचिंग जाता, कोणाचें मंगळसूत्र काडलें गेलें वता, हाजेर कोण वॉच दवरता. दुसरी गजाल, रेप्स मर्डर्स आर गोईंग ऑन. हांवें लास्ट टायम म्हणिल्लें की जे कोण लेबरर्स येतात ते बशीन येवं, तुगेल्या ट्रेनीन येवं, हांचेर तुमी वॉच दवरा, कारण तुमी सरकारान स्वता म्हणिल्लें की आमी तांकां कितें लेबर जे आसा तांचेर सगळे चॅक पॉयंट दवरतले म्हणून, पण हाजेर दवरूंक ना. पण हांव अशेंय म्हणिना की लेबर आयले तेच फक्त चोर आसतले किंवां तेच मर्डर आनी रेपीस आसतले. हांगा भितर जे गोंयान रावणारे तेय कोण आसूं शकता, पण हाचेर वॉच दवरपाची गरज आसा. विशय बायलांच्या मंगळसूत्राचेर आयलो म्हणून हांव तुमकां सांगता की आज हिंदू धर्माचे तुमी उदक करणारे जे लोक आसा, आज तुमी सरकार सुद्दां तुमचो हिंदूंचो सरकार म्हणून म्हणटा, हिंदू धर्माचो संस्कार सरकार, आनी आमी हिंदूंचें रक्षण करणारे तुमी लोक म्हणून सांगता. जाल्यार म्हाका इतलेंच सांगा, आज जे भाटाभाटीचो जो प्रकार चालू आसा तांकां कितल्या प्रमाणान तुमी स्टॉप केल्ले आसा आनी कितल्या लोकांक भितर घातिल्ले आसा हाजेर विचार करपाची गरज आसा. तशेंच आज चर्चीच्या एरियेन जें घर बांदलें गेलें, जो बंगलो बांदलो गेलो, सरकारान सांगिल्लो आमी तो 15 दिसां भितर मोडटा म्हणून इलेक्शनच्या टायमार सांगिल्लें, पण आज पर्यंत तो बंगलो मोडूंक ना. हो अत्याचार कित्याक आनी हो अन्याय कित्याक? कारण तो जो मनीस जो कोणी बंगलो बांदला तो तुमच्या पार्टीचो म्हणून. हें सरकाराक खरें म्हणल्यार लोकांनी विचारपाची गरज आशिल्ली आज ह्या स्टेटहूड डे दिसा. तसोच विशय व्हरता हांव डबल ट्रॅकिंगाचेर. डबल ट्रॅकिंगाचेर आज खऱ्या अर्थान सांगिल्लें पूर्व मुख्यमंत्री बाब मनोहर पर्रीकर, ताणें सांगिल्लें की आपूण डबल ट्रॅकिंग जावंक दिवचो ना म्हणून, पण तुमच्या सरकारान आज तें
अशें जालां की सगळे अदानी प्रेमी जाले आनी तांकां ते अदानीक कशा पद्दतीन बेगी बेगिना हॅल्प करच्या खातीर ते डबल ट्रॅकिंग तांकां जाल्लें जाय. लिटरली कितले तरी वर्सां पुराणकालीन घरां त्या डबल ट्रॅकिंगाच्या नांवान तुमी उद्वस्त केलीं, घरां मोडलीं, तांच्या दार तांकां विदावट एनी परमिशन, खंयच्याच कोर्टाचें परमिशन नासतना, सरकाराचें परमिशन नासतना तुमी तीं तांचीं घरां मोडलीं. हाका जबाबदार कोण जाल्यार सरकार. आज आमच्या गोंयकारांक तुमी घरांच्यान भायर काडटा, पण त्या अदानी खातीर तुमी डबल ट्रॅक व्हरूंक सोदता कारण ताजो कोल हांगाच्यान थंय वचपाक जाय म्हणून. पण गोंयच्या लोकांची तुमकां मात सुद्दां काकूत ना. खऱ्या अर्थान चिंतपाची गरज आशिल्ली. स्टेटहूड डे आजच्या दिसा हो विशय परत परत कित्याक येता, कारण लोकांचें राहणीमान, सादे लोक आमी गोंयकार, आमकां कोणा कडेन झगडीं करपाची ना, नेबराक सुद्दां आमचें अशें आसा की आयकूंक येवचें ना, अश्यो गजाली आसा. आज मोठ्या प्रमाणान तुमी ह्या जनतेचेर अत्याचार जो चलयला तो थांबोवपाची गरज आसा. इम्पॉर्टंट विशय तुमच्या म्हऱ्यान हाडटा तो म्हळ्यार शिक्षण. आज शिक्षण सुद्दां आमी, आज तुमी शिक्षण सुद्दां आमच्या भुरग्यांक बऱ्या पद्दतीन दिना, कारण ज्यो सरकारी शाळा आसा त्यो बऱ्या पद्दतीन चलता काय ना हें शिक्षण खात्याचें लक्ष आसा, शिक्षण मंत्र्याचें लक्ष आसा हाजेर, हाजेर विचार करपाची गरज आसा. वता थंयसर तुमी पळया की भायलीं सगळीं, आतां कोण कोण भायले लोक जे आयल्या तांच्यांनी आपली इन्स्टिट्यूट, कॉलेज आनी स्कुलां घातिल्लीं आसा. आनी तातूंत कोणीय वचूं, तो गोंयकार वचूं नाल्यार भायलो वचूं, कॅपिटेशन फिशा नांवान तुमी मोठी मोठी रक्कम तेंची आकारली गेली वता. सरकाराची जबाबदारी आशिल्ली की आज तुमी आमच्या गोंयांत आयल्या शिक्षण दिवच्या खातीर, पण हाजें हांगासर बिझनस जावचो न्ही ही सरकारान खरें म्हणल्यार ताचेर वचक दवरपाची गरज आशिल्ली. आज मोठ्या प्रमाणान हे जे भायले कोण आयल्या जे शिक्षण दिवपाक म्हणून आयल्या, ते मोठी मोठी रक्कम गोळा करून भायल्या स्टेटीन वचून आपले बसतान मांडटात, पण गोंयकारां खातीर आज कितें प्रोविजन केल्लें आसा शिक्षणाच्या शिक्षण धोरणांत ना. जाल्यार जितलीं शिक्षण खात्यान लक्षांत दवर, जितलीं स्कुलां, कॉलेजीस आनी युनिवर्सिटी जितले येवंक सोदता गोंयांत तांकां येवनी, पण गोंयकारांक थंयसर त्या पद्दतीन प्रोविजन करूंक जाय आनी सगळ्यांक सेम फीज आकारपाची गरज आसा. आज शिक्षण मोठ्या प्रमाणान ताचें प्रसारण जावपाची गरज आसा. पण सरकाराक आज परत एकदां प्रश्न विचारता, कितलीं इन्स्टिट्यूट तुमी क्रिएट केलीं, सरकारी माध्यमांच्यान गव्हर्मेंट स्कूल कितलीं तयार केलीं, आनी कितलीं युनिवर्सिटीज तयार जाल्यो, आनी कितले कॉलेजीस निर्माण जाल्यो. सरकारा कडेन म्हाका दिसता जाप दिवपाक खूब कमी शब्द आसतले ह्या विशयाचेर. मागता गोंयकारांनो, तुमी सरकाराक जाप विचारपाची गरज आसा. आज स्टेटहूड डे म्हणून हे सगळें मनांच्यान म्हज्या भायर येता तें हांव तुमच्या म्हऱ्यान पुटाप करतां, पण सरकाराक आमी प्रश्न करता कित्याक तूं म्हजो दुस्मान म्हणून न्हय, पण आमची ही जबाबदारी की तूं खंय तुमी खंय तरी कमी पडटा आनी ती आमी दाखोवपाची गरज आसा. प्रमाणान गोंयान पोल्युशन निर्माण जाल्लें आसा. काही लोक मोठे मोठे लिडर म्हणटा कितें की आमकां आज जें वत जें आसा तें मोठ्या प्रमाणान लागता इतलें कारण आमची खंय वय वाडलां म्हणून. पण एक लक्षांत दवरपाची गरज आसा, तुमच्या सरकारान आयल्या नंतर मोठ्या प्रमाणान झाडां कट केलीं आनी हील कटींग केलें, तीं झाडां तुमी ताच्या नंतर लायलीं काय ना. आज मोपा एअरपोर्ट तुमी तयार केलो, कितले तरी लाख स्क्वेअर मिटर तुमी जमीन घेतली आनी थंयसरली सगळीं झाडां कट केलीं, पण ताच्या बदलाक तुमी खंय झाडां लायलीं काय ना. आज कसिनो आसा पणजेन, तो थंयसर सिवेज डंप करता, हें पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान चॅक केलां काय ना, ती चॅक करपाची गरज आशिल्ली. वता थंयसर लोकांचे आज हेल्थ मिनिस्ट्रीन खऱ्या अर्थान पळोवंक जाय आशिल्ली की लोकांची भलायकी खरीच सारकी आसा काय ना. काल एक सादो एक्सिडंट जालो, हेल्थ सेंटरान थंयसर पब्लीक हेल्थ सेंटर पणजे, तातूंत कांयच फेसिलिटी प्रोवायड केल्यो गेल्यो ना. फक्त तातूंत स्टाफ मात आसा आनी तो मोठ्या प्रमाणान स्टाफ भरिल्लो आसा. तो स्टाफ कित्याक, फक्त लोकांक सांगपाक भायर रावा म्हणून, पण तातूंत पळोवंक गेल्यार तुमी थंयसर मशिनरीज कांयच ना, इक्विपमेंट कांय ना. दोतोरान कितें करचें, दोतोर जावपाची गरज आसा. मोठ्या प्रमाणान हेल्थ फेसिलिटी लोकांक दिवपाची गरज आसा. आज तुमी सगळीं हॉटेलां वचून जर पळयात जाल्यार तांची टॉयलेटी सगळ्यो हळशीक आसता. खऱ्या अर्थान हेल्थ डिपार्टमेंटान वचून ते चॅकअप करपाक जाय, रेगुलर चॅकअप करपाक जाय आशिल्लें. येता हांव फुडाचेर. आज मुद्दम तुमकां म्हणटा की आमचे पूर्व मुख्यमंत्री, आज तांकां कितें तरी दुयेंस जावं, तांकां कितें तरी दुयेंस जालें आनी ते एक्सपायर जाले. मोठ्या प्रमाणान लोक म्हणटा की पोटाचे कांय विशय आशिल्ले, पण हे सरकारान विचार करपाक जाय आशिल्ले की आमचे येदे मोठे लिडर गेले, पण ते कित्या खातीर, जेवण खाण तांकां बाबड्यांक खंय तरी तांकां संवय आशिल्ली खंयच्या गाड्याचेर वचून खावपाचें आनी खंयच्या वचून. आज गरज आसा सरकारा कडेन, मागता तो गाडो आसूं नाल्यार रेस्टॉरंट आसूं, फूड क्वॉलिटी इन्स्पेक्टर खंय, ताणें वचून चॅक करपाक जाय आशिल्लें की बाबा हें जें फूड प्रिपेर करता तें तेल बरें वापरता काय ना, तातूंत तो फूड क्वॉलिटी सारकी आसा काय ना, ही चॅक करपाची गरज आशिल्ली.
वता थंयसर पोल्युशनाचेर परत येता, रस्त्यार वता थंयसर अन्नादुनी चालू आसा, मोठ्या प्रमाणान धूळ उडटा. ती गरज आशिल्ली सावरून घेवपाची सरकारान. ती एक तर तुम्ही झाडू मारून ती धूळ हे करा, ना ताच्या भितर बाबा टार घालून तरी तो व्यवस्थित कंप्लीट करा. पण धूळ म्हणटा तो विशेष मोठमोठ्या प्रगतशील देशांत आज हो असो प्रकार ना. पण तुम्ही आज इंडस्ट्रीज, फॅक्टरीज अँड बॉयलर्स, तांचे खऱ्या अर्थान मोठ्या प्रमाणात काम आशिल्ले, तांच्यांनी इंडस्ट्रीज वचून थंयसर चॅक करूं जाय आशिल्लें की इंडस्ट्रीज खरें मोठ्या प्रमाणान पोल्युशन तयार करता काय ना. आज आरटीओ तुमच्या रस्त्यार आसता, पण ते ट्रक जो आसा तो धुंवर काढूंक वता, आनी बसी ज्यो सिटी बसी आसा त्यो धुंवर काडीत वता, ताका कोण चॅक करतलो? हे खऱ्या अर्थान सरकाराचें काम, सरकाराची जबाबदारी की आपल्या नागरिकांक आपूण सुख सोयी समाधान हे सगळे दिवपाक जाय, आणि त्याच पद्धतीन तांची सेफ्टी पळोवपाक जाय, तांचे हेल्थ पळोवपाक जाय. आज स्टेटहूड डे दिसा हांव सरकारा कडेन मागतां, इतले कितले तरी विषय घेतिल्ले आसा, म्हज्या सारको एक सामान्य व्यक्ती आज सरकारा कडेन मागता गोंयच्या जनते खातीर की आमी फक्त मागता कितें, तुमकां तुमी ज्या पावरान आयल्या सरकारान आसा, सरकार म्हणून तुमची ध्येय धोरणां जी आसा ती फक्त गोंयच्या गरीब जनते खातीर, गोंयच्या जनते खातीर आसपाक जाय. आयज आमी भलायकी मागता, फक्त शिक्षणान शिक्षण बरें शिक्षण मागता, फूड, क्लोथींग, शेल्टर ह्यो सगळ्यो गजाली सरकारान खरें म्हणटा त्या पद्दतीन प्रोवायड करपाची गरज आशिल्ली. आनी सरकारा कडेन हांव आशा दवरतां की हाज्या फुडें फुडलो शेड्यूल दीस येवच्या पयलीं गोंयकारांक हें सगळें मेळटलें काय, पूण मेळ्ळ्या प्रमाण अशें देवा कडेन मागणी करतां. देवा तो पाव. राम राम. राम राम. जय श्रीराम.